संजय बाब, आज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हे मुवमेंट तयार जाल्ले आहा आनी हांकां डावट हा पुलीस इन्व्हेस्टिगेशनाचेर. हेजेर तुमी कितें सांगतले? ऑफकोर्स 100%तून एक 5% जे पोलीस ऑफिसर जे आसा हे बरे काम करता. आता मेन प्रश्न पडटा गोंयकारांचेर आणि भारतीय जनता पार्टी सरकाराचेर. जो आज डावट जो आसा न्हू क्लियर जाल्लेले आहा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा आयज हे आयज रामराज्य हाडटा म्हणटाले ते गुंडाराज तेंच्यांनी हाडला. म्हणून आयज गोवा अगेन्स्ट दीस गुंडाराज तेन्ना हे 6-7 जण मनीस धरलेले आसा न्ही तांकां आयज विचारपाक आयज IPS ऑफिसर जे आसा व्हडले IPS ऑफिसर गोंयान जे आसा आयज पणजे बसलेले आसा हेंच्यांनी काल पासून हे गुंडांक काल धरलेले आसा न्हू तांकां मास्टर माइंड कोण आसा तो त्यांच्या शिक्षणा प्रमाणे आयज IPS ऑफिसर आहा न्ही त्यांच्या शिक्षणा प्रमाणे तांकां आयज धारे धरून आयज मरे डिक्लेअर करून सांगूंक जाय आसलें की हेंचो मास्टर माइंड कोण का म्हणून. तेन्ना राखणदार म्हणून ताका मारलेले आसा न्हू आमचो रामा जो आसा त्या हेजेरसून आमकां कळटा की रामा जो आसा हो गोंयान जे इलिगलिटी जे आसा आनी गव्हर्मेंट कसो वागता वायट हेजेर सदचोच उलयतालो तो तांकां नाका आसलो. तेंचो टार्गेट जो आसा आयज गोंयान हे व्हडले बिझनेसमॅन जे आयज गोंयान जे देंवलेले आसा वयरसून हो गोंयचो CM परत दिल्ली वयता. आयज तो बिहार गेलेलो वयर आयज बिहार गेलेलो आसा ते दिसा आसामाक गेलेलो आसा आनी आयज अमावसाचो दीस आयज हांव आमचे गोंयान गोंयच्या धर्तीचेर जे देव देवता जी आसा तेंचे कडेन आयज हांव आमकां गोंयकारांक लागून मागता की आमचे गोंयचे लोकांक आयज सुशेग जाय. आयज मुख्यमंत्री आमकां जाय तसो वागना. आयज मुख्यमंत्री आपणाक जाय तसो हो दिल्लीचे लोक जे आसा कोल लॉबी जी आसा व्हडली आसा तांकां आयज आमचे एक्टिविस्ट जे आयज ओपोज करतात खूब जाण आनी तेंचे जे अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट जे गोंयान हाडटात ते आनी गोंयचे लोकांची गरीब लोकांची जमीन जी ते घेतात आयज सरकारी रेटीन तेका लागून आयज गोंयकार लोक तांकां ओपोज करता. म्हणून आयज सरकारान जे आयज रामाक लागून जे मनीस जे अरेस्ट केलेले आहा न्हू IPS ऑफिसरांक एक्चुली मरे 5 वरां नाका 5 मिनटां नाका वदून घेवपाक तेंच्या शिक्षणा प्रमाणे. हांव तांकां आयज गोंयच्या धर्तीचेर सांगूंक करता की IPS ऑफिसर जे हे हाडून कित्याक लागून बसयलेले आसा जर बरे बसयलेले आसा जाल्यार तेंचे फाटल्यान हो मास्टर माइंड आतां मास्टर माइंड जर हांगा जर गोंयान जर आसा किंवा भायर खंय तरी गेला किंवा तेका कोणी धाडलेलो आसा. तुमकां खबर आसतलें फाटल्या दिसांनी विजय मल्ल्या जो पळोवन गेल्लो दिल्लीसून तेका फाटल्यान धाडलो कोणी आनी तो भायले कंट्रीन रावलो आसा. हो मास्टर माइंड जर गोंयान जर आसा तर पोलिसांक मेळटलो आनी मास्टर माइंड जो मनीस जो म्हणजे जो मनीस जो एटॅकाचो आयज जो सूत्रधार जो आसा तेका भायले कंट्रीन जर धाडलो हो 5-6 म्हयने मेळचो ना. हे सरकाराक खबर आसा हे कितें हे एक्टिविस्ट कितके दीस उलयतले 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने परत आनी हे कोणाक तरी मारतले. प्रत्येक पेरंट जे आसा न्हू प्रत्येक गोंयचे भुरगे जाणटे पण ह्या जे गोंयान जे आसा न्हू तांकां रिक्वेस्ट करता आज हे भुरग्याक मारलेलो आसा फाल्यां सकाळी तुमच्या भुरग्याक जर घरान जर कालूच आमी ते वास्को खंय तरी वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर पळयले कोणाक तरी घरान घुसून कोणी तरी मारलेले. ही अशी परिस्थिती ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकारान 100% येतली. कित्याक प्रमोद सावंता कडेन तरी गट्स ना. प्रमोद सावंत हो गोंयचो होम मिनिस्टर. कसलो होम मिनिस्टर? घरान जे आमी बायलांचो पळयला ते बायलां आमच्या घरांतली तुमकां खबर आसा आमच्या घरान आमची मिसेस जी आसता ताका आमी घरान आमी होम मिनिस्ट्री म्हणटा होम मिनिस्ट्री तिजे कडेन दिल्लेली आसा म्हणटा. अशें तरी म्हाका दिसता प्रमोद सावंताची जे आयज जे चल्लेले आहा ते कशें दिसता घरांचे बायलांची जी आमी होम मिनिस्ट्री आसा न्हू तसोच चलयता अशें दिसता. पूण तो म्हणटा आपूण ते दिसा सरकाराक ताकद दिल्लेली आसा पोलिसांक सांगलेलें आहा की अशी गोश्टी तुमी करपाकूच जाय आनी एक गोंयच्या जनतेक पळोवन दिवंक करता मुद्दाम लास्ट एकूच मिनटां आयकात की तो सांगता प्रमोद सावंत तांकां तडीपार करतलो म्हणून. तडीपार म्हणजे तुमी समजून घेयात ह्या सरकारान प्रमोद सावंताच्या सरकारान प्री प्लॅन करून तांकां मारलेले आसा आमच्या रामाक. तेका लागून तडीपार म्हणटकूच ते मनीस कर्नाटकाचे थोडे मनीस आनी खंयसरले म्हणून ते आपल्या घरा कडेन किंवा हेंच्यांनी हॉलिडे होम पॅकेज तांकां हॉलिडे दिल्लेली आसा पयलीं पयशे तांकां दिल्लेले आसा आनी ते थंय एन्जॉय करतले आनी केन्नाय परत 6 म्हयन्यांनी परत येतले आनी कोणाचे तरी आमचे तरी एटॅक करतले हे 100%. पूण आमी हे गुंडांक सांगूंक करता गुंडांक आनी पोलिसांक तरी सांगूंक करता आमी मरणाक भियाना ते बी सांगता
तुम्ही आमकां सोंपोवपाचो प्रयत्न करता न्ही तरी हांव बोडगेश्वराची शपथ घेवन आयच्या अमावश्याची तुमकां सांगता तुमच्या फाटल्यान राखणदार ह्या गोव्हर्मेंटाच्या फाटल्यान हो राखणदार आमचो बोडगेश्वर यांचो कसो कांटो काडूंक जाय न्हू फुडली आतां जी अमावस्या फुडले येवच्या पयलीं हेंचो तूं आयज शोध काड आनी आमच्या हे रामाक तूं जस्टीस दी म्हणून मागता देव बरें करूं. थँक्यू.